इफ्फीच्या इंडियन पॅनोरमाचे बॉलिवूड ॲक्टर पंकज त्रिपाठी मंत्री अनुराग ठाकुराचे हजेरेत उक्तावण. इफ्फीचो फिल्म बाजारूय उक्तो, 75 क्रिएटिव्ह माइंड्साचो भोवमान. गोंयचें राशन उखलून कर्नाटकात विकपी रॅकेटाचो सूत्रधार सचिन नायक बोरकाराक धरून पुलीस मेकळे. सचिनाच्या अटकपूर्व जामीन अर्जावेली सुनावणी धुकल्ली 30 नोव्हेंबराक. सांगेचे उदरगतीक IIT जाय, थळावो आमदार मंत्री ठाम. IIT खंय व्हेल्यार विरोध जातलो, सुवात सरकाराची, हरकत असल्यार खंय डॉक्युमेंटा सयत येवचे. काँग्रेसीक आपल्यो गजाली जाग्यार घालच्यो पडटल्यो, बिझनेस एज युज्युअल ही भुमिका चलपाची ना. प्रादेशीक पक्षांक फावो तो मान दिवचो पडटलो, काँग्रेसीचो ज्येष्ठ फुडारी डॉक्टर शशी थरूर हेड ऑन. पणजे वता वता थंय रस्ते घाले फोडून, वता वता थंय ट्रॅफिक डायवर्ट, म्हयन्याचे म्हयने कामां अर्दवट. तातूंत एक्झिबिशनां, इफ्फी, स्मार्ट सिटीचे कामाचो डंब कारभार. एक्सपोर्ट ड्युटी काडिल्ल्यान मिनाचे डंप निर्गतीचो मार्ग मेकळो. ट्रकवाले म्हणटात गाडयो चलनात टॅक्स नाका. आमदार मंत्री म्हणटा गोंय सरकाराक शक्य तितली टॅक्स थाकाय. 5 डिसेंबराक दोनापावला जेटी लोकांक उक्ती. आमदारान पर्यटन मंत्री महापौर थळाव्यांबरोबर घेतलो रिव्ह्यू. हायकोर्टाचे अर्दे उपरांत बदल, 15चे भितर कामां तडी. सुटके झुजारांच्या भुरग्यांक सरकाराची पोकी आश्वासनां, तांकां जॉब दियात. 19 डिसेंबर मेरेन मागण्यो तडीक लागना जाल्यार त्या भुरग्यांबरोबर आमदार धरण्यार. तरणाट्यांनी नुस्तेमारीत लक्ष घाल्यार गोंयची अर्थवेवस्था नुस्तेमारीचेर जावंक शकता आत्मनिर्भर. गोंयचे नुस्तेमारीत 25% वाड, संवसारीक नुस्तेमारी दिसा मंत्री उलयले. प्रेरणा दिसा निमतान आदिवासी कल्याण खात्या वतीन 24 नोव्हेंबराक मडगांवांत 4थे आदिवासी विद्यार्थी संमेलन. गगन भरारी मेरिट बेस्ड अवॉर्ड स्कीम जातली लॉन्च. देशांत कोविडाच्यो नव्यो 406 केशी. फाटल्या 24 वरांत 12 सोंपले. एक्टिव्ह केसी 6,000 वयर. PWD सोसायटी सकल आशिल्ले 51 टेक्निकल असिस्टंट ज्युनियर इंजिनियरांक टेम्पररी स्टेटस. इंजिनियरांक फावो तसो पगार, PWD मंत्र्याची घोशणा. ओपन सीव्हीजीची जबाबदारी फक्त PWDच्या माथ्यार ना म्हूण पंचायती पालिकांक PWD मंत्री काबरालाची शिटकावणी. साळ न्हंयचे प्रदुशणावेल्यान आमदार वेंजीक उजरायलो. नव्या मांडवी पुलाचे काम अजून सोंपूंक ना. आता 23 नोव्हेंबर ते 30 नोव्हेंबर रातचो 10 ते फांतोडेर 6 मेरेन बंद. आदी 2 ते 22 नोव्हेंबर मेरेन आशिल्लो बंद. ट्रॅफिक अटल सेतू आनी पोन्ने मांडवी पुला वयल्यान. कळंगूट दर्यावेळेर 2 शेकांक लागलो उजो. फांतोडेर 2:30 लागलो उजो. वेळेन म्हापशेच्या फायर ब्रिगेड टिमींनी उजो हाडलो आटोवपाक. फुडली चवकशी चालू. काश्मीरी पंडितांच्या वंशसंहाराविशीं याचिकेचेर आज सुनावणी. सुप्रीम कोर्टाचे 3 वांगडी खंडपीठा मुखार केस. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामनान 2023 अर्थसंकल्पाची तयारी केली सुरू. उद्देगीक फुडारी, इन्फ्रा मळावेले जाळवणदार, हवामान बदल जाणकारांबरोबर सल्ला मसलितीची पहिली बसका. राजीव गांधीच्या खून प्रकरणातल्या 6 गुन्हेगारांक सोडपाच्या निर्णया आड काँग्रेस घालता सर्वोच्च न्यायालयात रिव्ह्यू याचिका. फुडल्या 3-4 दिसांत याचिका दाखल. इंडोनेशियात भूकंपात 56 जाणांक मरण, 700 मायज जखमी. डझनभर इमारतींचे लुकसाण. सुरक्षे खातीर लोकांक केले शिफ्ट.
मार्केट फ्लॅट उक्ते. सेन्सेक्स 61,000 वयर, निफ्टी 18,100.